मोगळाजीचो ते आमच्या भयणीक आमी तुज्या हातान घालता ते आमी आतां मातीक लावन घेवन वयता मोगळाजेचो तेजें कसलें वायट दिसना जाल्यार तें पातकां आनी कितें तें चुकल्या जाल्यार तें बोकोश म्हण तेजो आत्मा स्वर्गीय राज्यान ते सूख आनी शांती दी म्हण तुज्या लागीं प्रार्थना मारता सगळीं मुळे तुझ्या नाव पवित्र तुझ्या राज्यात काही तुझी कशी सगळ्यात जाता तशी संसाराचा आमचो संक्रांती आणि आम्ही आमचे गोडा पोषिता दोषांची वाचका नकोस आणि आमकां तारणे पडून नका पूण वायटांत आमकां निवार मागे कणी उरली सोयेचो चेहरा असुरांमध्ये सोदो सोदो जेजू मायते बरे याचे माय आमच्या प्रार्थनेक आता आमच्या प्रार्थनेक आमेन ही माझ्याने रात्रा कोणता आणि लेस घालते थोडं थिंगान उगत थिंग कित्याक थिंग उगते कोतले कोऱ्या ओके इगो इगो जेवण ते आसा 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 ते माहिती उगते तो उगते करून ते ताप हे मातशें हें करें जालें आणि एमाचे भाषा नहीं आनी थी इधर से बंद करना इधर भी बंद कर इधर से घुमाओ एक मिनट रुको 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 गाड़ी वो चाबी इधर रखो इधर यो तुम कपलो तू बाहेर राहो हिंग एकलो तू हे धैर्या को दो तुम दो घंटे मागीर तेका तू हिंग यो आप Ada
Good night. What am I doing? झाले घाल तशी Esse cara vai morrer. थोड़ा हाथ लगा हमारे सर क्या है थोड़ा ही ना है पूरा पूरा अरे कौन है दूर में एक लोग मसाज दो रहे का राजा कौन था कागज को पकड़ो राजा कौन लड़े दिखा जरा ऐसे दूरी मुझे पूरी सा नहीं है
आले ना ना हे पूरा हाथ जो नहीं छोड़ दे सारखे कर जाओ सारखे ते साईड इन्हें मुझे हेच कर हे कर स्टार्ट कर स्टार्ट कर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वस्व तुमची सवय असो तुमचे सभे असो प्रितीच्या बाबा बहिणीनो फिलोमेना एका आमची मदली देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाची आपोवन गेली आमची मदली तिका काडली म्हूण आमी दुखी जाल्या पूण तोच सर्गीचो बाब आमकां उलो करून म्हणटा खोस सोंसतले न्हू वचोन भोगतले न्हू म्हजीशी ये हांव तुमकां समाधान करतलो हांव तुमकां विसो दितलो तो ह्या आमच्या दुखान ताची घोटाय आमकां मेळूं हे दूख क्रिस्ती मनान सोसूं त्याच बरोबर आमचे भयणी खातीर बापाक आतां आमी प्रार्थुया परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका वणेना जाला सासणाचे विराळ बाकावले ओर्चित कर्माच्या देवाचे एस्ती काळ म्हज्या काळसाचे परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका वणेना जाला प्रार्थुया सर्वेस्परा तुजें उतर आयकून तें आमच्या काळजांत सांबाळूंक आमकां आयती कर ह्या तुज्या उतरा वरवीं आमच्या दुबावाक उजवाड मेळूं आमचे दुखींत भावार्थ वाडूं हे भाशेन तुजेर सदांच आमचो भरवसो दवरून एकामेकाक आमी बुजवण दिवंक पावूं हें आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी आमेन देवाचें उतर आयकुया जियोमा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान तेन्ना जेजून म्हणलें म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतली आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव परो घालचो ना म्हजी खोशी करच्याक न्हय पूण बापान म्हाका पाठयला ताची खोशी करच्याक हांव स्वर्गांतान देवला आनी जाणें म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खोशी ही जी सगळीं बापान म्हाका दिल्यात तांचे मदल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय पूण निमाण्या दिसा तांकां सगल्यांक हांवें नव्यान जिवंत करची हीच म्हज्या बापाची खोशी जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यान जिवन करतलो देवाचें उतर बाबा भयणीनो बापाची येवजणी जेजू ह्या संवसारांत आयलो खुस्सान मरून ताणें आमची सडवण केली आनी बापाशी तो परत केलो आनी जी उतरां ताणें आयज आमी आयकल्या म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतली आनी म्हजेशात तांकां हांव कोणाक परो घालचो ना तांकां सगल्यांक हांव जिवन करतलो फिलोमेना आमची भयण आपल्या जिवितान देवाची खोशी करून चेर जायत्यो बऱ्यो वस्तू आनी बऱ्यो कन्यो ताणें आपणा खातीर कुटुंबा खातीर पवित्र सभे खातीर केले आसतले त्या जिविता खातीर देवाक दिन वाचतना तेच भाशेन तिचे पासत मागूंक आमी आयल्या तिचे फामिली तुमचे पासत मागूंक आयल्या
देवान तुमकां फावो ती बुजवण दिवची आनी तेच बरोबर ही आमचे भयणीक मनीस कशी चुकल्या जाल्यार तिच्या पातकांचें फारीकपण हें बोगसोणें आमच्या मागण्या उद्देशी दिवन हें सासणाचें सूख तिका फावो करचें. जितले फावटी सायबीनी उलो मारता तितले फावटी म्हणटा पाव आमकां आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. तिणें उलो मारला आसतलो आनी आमकां सायबीन आमकां मरणाच्या वेळार पावता. तिका फुडें घालून ही आमचे भयणीक सासणाची सूख फावो कर, फामिलीक फावो ती बुजवण दी आनी देवान तेका आयज म्हणचें शाबास बऱ्या विश्वासी चाकोरनी हे आनी म्हज्या सुखांत वांटो घे. तूं वचा तिच्या कानार पडूंक आनी सूख तिका मेळोवंक माग दिया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थाचे चाली प्रमाणे पाळटा आसतना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमचे भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्ताच्या वर्कार पुनर्शिवणपणांत अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळोवं. अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवड्याच्या खांदार सासरीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जा. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दाराक येयात. सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळो येयात. आत्म्यांक तिच्या स्वागत दिवो. परमेश्वरा आदिंत करत तुका आपयलोलो जेजू तुका स्वागत करूं. अब्रामाच्या कपात देवदूत तुका व्हरून पावो. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दाराक येयात. सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळोवंक येयात. आत्म्यांक तिच्या स्वागत दिवो. परमेश्वरा आदिंत करत. सासणाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाभय. बहुदयाळ बापा आमचे भयणीचो आत्मो आमी तुच्या आधीन करता. जेजू ताई मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जीवन ती जातली म्हूण थीर भरवशान पाती येता. ह्या विनाशी जिवितांत तुजे चाकोनीक सोबत ध्यानांनी तुवें भरली अशी तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता ताई भक्तांच्या एकवटाची गुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्वर आमचे प्रार्थन तुका कोतीन मानून घे. तुजे चाकोरनीक फिलोमेनाक सर्गीची दारां आतां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसां ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जियो. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवं आनी भिकारी जावन जियेल्ल्या लाजारा सांगाता निरंतरी विसो तुका लाभूं. फिलोमेना आमचे भयणी पासत आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हटलें हांव पुनर्शिवणपणान जिवीत. म्हाका स्वत मानता तो मेलो जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे तांय जियेता आनी म्हाका स्वत मानता तो सासणाक मरचो ना. एका एका मागण्या फाटल्यान जबाब जातलो. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां म्हणुया. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. लाजराच्या फंडांत तूं रडलोय सोमया आमचे दुखां पसून काड. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलाय आमचे भयणीक सासणाक जिवीत दी. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आपले पाप रडलेल्या चोराक तुवें स्वर्ग बसायलोय आमचे भयणीक तुज्या राज्यांत घे. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितोड केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यांत तिका एकठांय. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसली तिका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेत जाल्यार क्रिस्ताची फामील लागशिल्ली भावार्थाची बुजवणीन आनी सासणीक जिविताच्या बरवाशान सगल्यांक धीर दी. जबाब तुजे तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. सगळे आमचे उस्के कोती आमचे आवडे आमचे दूख बापाक उबारून सगळीं एकाच तऱ्यान सगळे विस्वासान आनी बरवाशान म्हणुया. आमच्या बापा बापा स्वर्गीच्या स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो राजा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता जशी आमची पातकां भर आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुजे मेल्ले चाकोरनीची फिलोमेनाची काकूळट कर आपल्या कन्याची शिक्षा तिका दिवं नाका कित्याक तुजी कशी पाडूंक तिका मन आसलें खरें भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्यां एकवटायली तेच परी तुजे काकोतीन सर्गी दिवजाच्या वरांत तिका स्वागत मेळो क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. सस्ताचो बी सर्वेस्परा तिका लाभोय दयाळ बापा तुझे दुवे तुझ्या कपान बाळगोन दवर जेजू वांगडा तुझे वेंगेन भलेपणान सुखेस्त कर इकोड आमी मातयेक लायता जोडटे दिसा ती करची पुनर्जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेन पोचोडून दी इकोड आमी मातयेक लायता जोडटे दिसा ती करची पुनर्जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेन पोचोडून दी बापाची पुताची पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. म्हाका बाबा भयणो फादर मार्टीन फादर विल्यम आनी म्हज्याच नांवान तुमकां फॅमिली आमचे दुखेत भगवान आमी पटयता तुमचे पासत मागला आनी मागतना एकामेका पासत मागया देवान तिका संतोशीक पावतो एकामेकाक वेग मानदान बरी भशेन आमी एकामेकाक वीस करचे तुमच्या सगळ्यांक तुजे भगवान दिता